गायन घेऊया नंबर A18. Missaci bet betom kiadni kieta git moron takayo kardivuya Calvari betor pung proves korta ek monan missan vantogevuya Missaci bet bedong kiadni kieta Kit moron takayo kardivuya Calvari betor pung proves korta Ek monan missan vantogevuya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी Amen. आमच्या सुम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सवे आसू मोगाच्या भाव भयणीनो आयज पवित्र सभा पवित्र कुर्साचें जोयत ही परब समरमता कुर्सा वरवीं आमकां जिवीत मेळटा कुर्सा वरवीं आमची सोडवण जाता आनी कुर्सा वरवीं जेजू आमकां आपल्या गोपान घेता आयज ह्या तिनूय कल्पनाचेर आमी नियाळ करून आमच्या जिवितान येतल्या कुर्सांक आमी वेंग मारूंक आनी जे कोश्ट जिवीत आमी जियेता ह्याच कोश्ट जिवितांतल्यान एका दिसाक आमकांय सासणाचें जिवीत आमकां मेळूंक ह्या मिसांत देवाचो आदार मागुया पूण जायते फावटी कोश्टांक फुडो करूंक कोश्ट येता तेन्ना घोडी आमी देवाक शेणला देवाचेर रागार जाल्यो असल्या आनी सोबार चुकीचे देवा लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सर्वोद्विदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबडो अपराध ह्या बसत भागीवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Moima devak und sorgi ani shanti tacha ishtan sansari सर्वेस फोरा देवा सर्गी चाराया सर्पोत वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका धिनवासता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका wakanta Sumia Jesu Christa Bapacha ekleat puta
सोम्या देवा देवाचे शिडी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत को तुम्हा पाच्या हुसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बाप्पाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया आमची कास्कीन ते सावन जेजू मुखार दवरुया. प्रितीच्या बापा पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण अगणीत चणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाकणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या संगता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. त्याच आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजी सोबी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या स्वयंमाचो तरी ताणें ही देवाची गोत आशेवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जियोवन तेवून तो खालतो जालो, मरोपर्यान आनी कुर्सार मरोपर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडलें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पातळांत आसलेल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिवी म्हणची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वर म्हूण सगले रोचणेक परगडचें. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. Sorbes poran gelate, godins visrunoe. Sorves poran gelate, godins visrunoe. Mozo उपदेशित देवनायक मोजे पोरजे हांव सांगूंक वेता ताका काननी ओपारीनी खबर सांगता पुर्विले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे कोरता. Sorves poran gelate, godins visrunoe. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजांत थावन ताचेशी परततालीं.
परमेश्वर देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास येतालो. Sorves poran kelate, Corintz visrunoi. पूण तोंडा पुरते मात ते तांचे उलोवप, तांच्या ओठांची उतरां फोटकिरी, ताका दिल्ले उतर काळजांत ती सांबाळी नासली, ताचे लागीं केल्या कराराक विस्वाशी ना जाली. Sorves poran kelate, Corintz visrunoi. पूण आपले वडे कोणवाळायेन तांचे पातक ताणें बक्षिले आनी तांकां सोडयली. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो, आपलो क्रोध तांचेर चोडूंक दिलो ना. Sorves poran kelate, Corintz visrunoi. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Soumia Jésus Christa, Noman, Bondon, Moima, Stuti, Din Vastuka, Tuja Kursa Vorvi, संसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू, तुमचे सवे आसू. सुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणले, स्वर्गार तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरोण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचें पासत देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबळीनो जेजून कुर्सा वरवीं आमकां थारण जोडून घेतलां आनी थारण जोडून घेवंक एकूच कारण म्हणल्यार देव
मनशाचो आयज पासून मोग करता. आनी हाची खबर आयच्या दोनूय वाचपांनी आमकां मेळटा. भाग्यवंत पावलो फिलिपकारांक बरयलेले चिटींत आनी तशेंच जुआवाच्या शुभ वर्तमानांत. हाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां 3 वस्तू सांगून दवरता. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचें पासत. हें सासणाचें जिवीत आमकां मेळूंक देव आपल्या पुताक संवसारांत धाडटा. ताचीच खबर स्वर्गार सावन संवसारांत येता आनी तोच जेजू परत आपल्या बापाशी स्वर्गार वचपाची वाट आमकां दाखयता. म्हणजे सासणीक जिवीत आमकां मेळूंक आनी हें सासणीक जिवीत जर आमकां मेळटलें जाल्यार ह्या संवसारांत जेजू भाशेन आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात. ह्या कोश्टांक आमी फुडो करूंक जाय. जेन्ना ह्या कोश्टांक फुडो करून जेजूच्या पावलांनी आमी चलतले तेन्ना सासणाचें जिवीत आमकां मेळटलें. दुसरें म्हणटा जेजू देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खुर्सा वरवीं देवाचो मोग मनशा कुळाक उक्तो जालो. आपल्या मासा रोगतान 2 दिसाक देव आपल्या जेजू वरवीं आपल्या पुता वरवीं आमकां आपल्या मोगान भरता. आनी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन देवाच्या उतरांतल्यान आनी पवित्र संस्कारांतल्यान हो देवाचो मोग 2 दिसाक आमकां उक्तो जाता. आनी ह्याच मोगा पासत जेजू ह्या संवसारांत आयलो. हो बापाचो मोग मनशांक दिवन आनी ह्या मोगा वरवीं आमकां थारोन मेळूंक. खुर्सा वरवीं आमकां थारोन मेळटा. खुर्सा वरवीं देवाचो मोग आमकां उक्तो जाता. तिसरे सुवातेर तो म्हणटा संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोड मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचें पासत. मोगाच्या बाबडीनो जेजू खुर्सार मेलो आमच्या पातकां पासत. आमच्या कास्तीचें फॉर्मोड मारूंक न्हय पूण आमच्या पातकां पासत. आनी ह्याच पासत ताणें आमकां नवीं मनशां केल्यात. खुर्सा वरवीं आमी नवीं जाता. जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवंत पावलो फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा आमी सादी जावंक जाय, ल्हानवीक जावंक जाय. हे खुर्साचें मरण जेजून आपणाक वाटावंक जातालें पूण ना, हे खुर्साक वेंग मारून बापा मुखार तो खालती जालो. आनी जो मनीस खालतो जाता त्या मनशाक देव वयर काडटा. आयज ह्या मिसांत ह्या परबेंत आमी वांटो घेता आसतना 4 वस्तू आमी करूंक वावरुया. पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत येतल्या कोश्टांक मोगान फुडो करूंक आनी हें सासणाचें जिवीत आमकां सगल्यांक मेळूंक आमी मागुया. आमी सगळीं सासणाच्या जिविताक ओतरेकताव आनी हें जिवीत आमकां मेळटलें जाल्यार ह्या संवसारांत जेजू भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. दुसरे सुवातेर देवान आपल्या पोरजेचो मोग केलो आनी ह्याच पासत आपल्या पुताक ताणें आमचे पासत दिलो. जाल्यार होच मोग जो आमकां मेळ्ळा ह्या खुर्सा वरवीं हो मोग एकामेकाक वांटूंक फुडें सरुया. तिसरे सुवातेर जेजून खुर्सार मरून पातोक नाटक केलें. जाल्यार पातकां मेकळी आमचें जिवीत आमी जिवन आनी ह्या वरवीं आमकां दवरलेली आसा तें थारोवन आमकां एका दिसाक मेळटलें असल्याच बारवशान आनी बाबार्थान जिवंक आमी वावरुया. आनी चवथे सुवातेर ह्या संवसारांत येता आसतना जेजू भाशेन एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक ल्हानविकायेचें जिवीत, खालतिकायेचें जिवीत आमी जिवंक वावरुया. असलें जिवीत आमी जियेता तेन्ना देव आमकां उंच काडटलो. देव आपल्या राज्यांत आमकां घेतलो. ह्या परबे सुम्यार ह्योच चिंतना आमच्या मनान घडोवन उदेक करून जेजू भाशेन आमी आमचें जिवीत करूंक मागुया. Number C29. Patkia kadir Jezu, rogot varon solle, kudui kilaun diri,
구루이 길랑지리 바팍 베토일로리 그르사볼리야타 papian chatan tergalta papia chatan galta patkia chadoyal bapa mojir tungal tuche dole Patkia bolidana हात सोडून वाटो मागता अशा बाबडीनूय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून चेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाची बोगसणी जोडून घेतले. हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची खालसा उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर्व काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवूण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखातावन मरण उपसलें, रुखातावन जिवीत उपजोचें, रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो बोस जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटा. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazzo sorvesporto, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पोराचे नावीन येता ताका जोय उत्सर्गे तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकाचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोरमताव, तुझें पुनर्जिवंतपण आमी परगटाव, तुझ्या येण्याक आमी रेखताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माय संगाती तिच्या पुती भाग्योन सुसे भाग्योन दोन मृतां भाग्योन तुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. कुर्सा वरवीं आमकां सासणीक जिवीत मेळटा. ह्याच कुर्सा वरवीं देव आपलो मोग आमकां उक्तो करता आनी त्या कुर्सा वरवीं आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं जाता. त्याच जेजून शिकयलेले मागणेंतल्यान देवाचीं भुरगीं कशीं त्याच बापाक उलो करून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे खोशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांती दिवं. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी गायन करुया नंबर D25. Cristaच्या होत्म्या म्हाका पवित्र कर. Cristaचे कुडी मोशे थारोण कर. Cristaच्या रोगथा म्हाका दादोस कर. नाणोय म्हाका उदकान कोण वोळाच्या. पवित्र खोष्टानो म्हाका घट कोरात. तू बोरव्याचे जेजू चितान म्हाका तुझ्या कायानी तू म्हाका लिपोय. वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका. प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सातावन उपसतल्या देवीक जिवान आमकां भोरलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नंबर R32. Santa Cure Jesu Christa vaco dhiru atharu Christa vaco
Jiruwa Tharu Tu corzo hamaso mestanzo sor voi sambalu Tu corzo hamaso mestanzo sor voi sambalu